हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर आमी हेडलँड सडा मुर्मुगांव बामणावाडी म्हणटा त्या हायवेचेर आसा आनी ही हायवे वारणापुरीच्यान आमच्या डायरेक्ट पोर्टान कनेक्टिविटी दिता. सो आमी पळोवपाक शकता लास्ट टायम सुद्दां हांगासर लँडस्लायड जाल्लेली, पूण ती बारीक लँडस्लायड जाल्लेली आनी आयज ही सारकी मेजर लँडस्लायड जाल्या. तुमी पळोवपाक शकता वयर वयर मुसुंडी आहा कितें, आनी ही सगळें आतां देंवोन सकाळीं रस्त्याचेर येयलेलें आसा. सो हांव हे जे आंध्रे आनी भेरे सरकार आहा न्हू तांकां विचारपाक सोदता, तुम्ही जेन्ना कामां करतात न्हू तेन्ना तुमचे दोळे फुटल्यात रे. हे आतां कितलीं वर्सां जालीं अशें आसलेलें कितें रे, हेका तुमी प्रोटेक्शन दिनासतना ही हायवे बांदल्या. आतां हेतून कोण जर मेल्लो न्हू जाल्यार हेका कोण जबाबदार आसलेलो रे. हे PWDचें काम हे PWDचें काम आनी नॅशनल हायवे अथॉरिटी आहा न्हू तेंच्यांनी प्लॅन करून सारकें करपाक जाय आसलेलें. आयज गोंयचें सरकार लोकांच्या जिवाचेर उठलां. हांगासर पेडणे मालपे थंयसर कोसळ्ळा ते अजून काडूंक ना. कितें थंयसर सुद्दां डिजास्टर जावन कोण मरतलो आसलो, पूण टायम बरो लोकांचो आनी आयज सुद्दां लोकांचो टायम बरो. कितें नाल्यार हांगासर कोण जर 2 व्हिलर वालो 4 व्हिलर वालो कोणाची गाडी भितून वचूंक शकताली. हेका जबाबदार आमचो मुरगांवचो आमदार सुद्दां आहा. मुरगांवचो आमदार जबाबदार कित्याक आहा, तो डेली ह्या रोडान वयता. तेका दिसनासलेलें हे डेंजरस सगळ्यांक दिसतालें, लोकांनी सुद्दां सांगलेलें हे पडटलें म्हणून. आनी जेन्ना ते पडले न्हू तेन्ना प्लॅन कर मरे बाबा हांगासर कितें तरी करपाक जाय म्हणून, नाल्यार पयलींच रोड बंद कर आसलेलो. सो आयज म्हाज्या हिसपान जालें हे गोंयचे BJPचे सरकार आहा न्हू हे गोंयकारांक काबार करपाक उठले आनी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हेंच्यांनी सगळें असलें डिस्ट्रक्शन केल्लेलें आसा. कितें मात सुद्दां जर लज आहा न्हू कितें जाल्यार बाकीच्या जाग्यांचेर आयज सगळे प्रियोळ कोसळ्ळा, फोंडे कोसळ्ळा, म्हापशा कोसळ्ळा, म्हाकाजनान कोसळ्ळा, मागीर मालपे कोसळ्ळा, वयता ते कोसळ्ळा आनी आयज मुर्मुगांवान कोसळ्ळा. कितें टायम बरो लोकांचो, देव बरो म्हणून कांय वायट हे घटना जावंक ना हांगासर. सो हांव गोंयच्या CMाक सांगता, तुजी जी डिपार्टमेंटां आहा न्हू आनी डिपार्टमेंटाचे लोक आनी इंजिनियर पोसल्यात न्हू ते सरकाराचो बसोन पगार खातात, तांकां मातशें जागे कर आनी ही कामां वेवस्थीत करून घे तेंचे कडल्यान. देव बरें करूं.